राज्यात पावसान कळाव केलो पण अपघातांचो पावस पडला म्हणपाक अतिताय जावची ना। दर दिसा उणेत उणे 2 ते 3 अपघात हे जाताच। कितल्याशाच जणांचे बळी गेल्यात। जून महिन्यात साबार अपघात जाल्यात, काय किरकोळ जाल्यार काय अतिभिरांकूळ। रेंट कारींक लागून कितल्याशाच निष्पापींचे जीव गेले। गोय हे पर्यटन थळ म्हण फामाद आसाच, पूण आता अपघातांक लागून फामाद जाले। गोवा 365 तुमकां दाखयता ह्या म्हयन्यात जाल्ल्या अपघातांची वळेरी। कुंकळ्ळी देमानी अशीर रस्त्याक लागून अपघातान भर पडपाक लागल्या। सुवातेर 2 दीस फाटी पुलीस स्टेशना भायर अपघात जाल्लो। 31 वर्सां पिरायेचो पिडेस्त हॉस्पिटलांत उपचारा वेळार भायर पडलो। आज आमी आसात ते पुलीस स्टेशनाच्या मुखार आसा कुंकळे देमानी हांगा। आनीक पयर एक एक्सिडेंट जाल्लो 8 दीस जाले ह्या एक्सिडेंट जाल्या आनी तितून भितर 3 जाण जे आसा हे इंजर्ड जाले आनी तितून एकटो जो आसा वो सिरियस आसलो जो गाडी चलयतालो तो 31 वर्सांचो भुरगो तो सद्याक आज राती एक्सपायर जाले कडेन आसा। आनीक स्थानीक लोक जे आसा हे मागतात की बेगीच्या बेगीन बायपासाचें काम चालू करचें कित्याक हो रोड जो आसा हो अशीर आसा, सामको अशीर म्हळ्यार 4 मिटरांचो 5 मिटरांचो रोड आसा आनी तितून भितर हे जे आमी आज उबी रावल्यात हे जी पॅसेज जे आसा पॅसेज म्हणजे हे जे पोंदांतल्यान जे उदक आनी हेची जे ब्युटिफिकेशनाचें जे काम केले कडेन आसा ड्रेनेज ही सद्याक धोक्याची जाले कडेन आसा। बरो फेटल एक्सिडेंट जाल्लो बाळ्ळीच्यान मडगांव येताले रातचे तिर्सना वयले ते रोड तेणी मातशी स्पीड आसले त्यामुळे वचून ते गटारात तेणी गाडी मारून त्या 3 जाण इंजर्ड जाले आनी तितूंतले चड इंजर्ड जावन तांकां मडगांव हॉस्पिटलांत घातले। हॉस्पिटलांत ताका DMC व्हरून तितूंतले एक्सपायर जाले, हेड इंजरी जाली तो एक्सपायर जालो। एक्सिडेंट जालो आनी पडे आहा ती अंडरप्लेन ती तेणें ती गाडी तेजे गाडयेक गाडी तांच्या खावन ती जातो आनी खंयच गाडी हेजे माल तेणें हेजे माल हें तरी नासलें ती गाडी सकाळी काडली पूण माले आनी टर्न जावन थिंगसान टर्न जावन ते 2-3 वचन जाम जालें। गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार।